हांव तांकां विचारपाक सोदतां बाबा तुमकां 100 फावटी सांगलें हे प्रोजेक्ट कोर्टान जो आसा तो ऑलरेडी आमी कोर्टान फायल घातला तुमची, जाल्यार तुमकां असेंब्लीनूय बी सांगलें की हो प्रोजेक्ट येवपाक शकना, PDAची लायसनां TCP मिनिस्टरान कॅन्सल केली, जाल्यार आमी पयर ग्रामसभाय तुमकां सांगलें की तुमी पंचायतीनूय तें रिवोक करचें, जाल्यार तुमकां दिसता गिरीश पिल्लेक हांव सांगता तुजी ती दादागिरी आहा ती न्हू ती हिंगा चलपाना, गांवांत चलपाना, गोंयांत चलपाना, आनी तूं सरपंच म्हूण कसलोच तुका अधिकार ना, तूं सरपंच ना, तूं फकत एक डेप्युटी, आनी डेप्युटी म्हणल्यार एज गुड एज अ मेंबर. सो हांव तुका सांगता आतां आव्हान दिता तुका हांव, तुका जर तो गांव सांबाळपा जाय जाल्यार तूं साडी घालून त्या कदलार बस आनी तुमकां पंचायत रान करूंक कळना, तुमी रिजायन जाय. आनी लोक आयज लोक आपली सत्ता हातीन घेतलो आनी तुमकां सगळ्यांक धांवडायतलो. आतां ही पंचायत लोक हातीन घेतलो. हांव मावरेलियो कारवालो, पंच ऑफ विलेज पंचायत सांकवाल आनी ऑपोजिशनाचो पंच. आयज आमकां ह्या रेजिडेंटांनी फोन केलो, आमी आमच्या कामाक आसले की सांगोन की हिंगा बाउन्सर येयला आनी मुटानीचे मनीस येवन हांगा झाडां कापपा सोदता म्हूण. सो जशें आमी आसले ते भाशेन दुसरो पंच हांव तुळशीदास सगळे धांव मारून येयले आनी पिटर बी आनी सगळे गांव वाड्याचो लोक येयलो. जाल्यार हांव तांकां विचारपाक सोदतां बाबा तुमकां 100 फावटी सांगलें हे प्रोजेक्ट इज कोर्टान जो आसा तो ऑलरेडी आमी कोर्टान फायल घातला तुमची, जाल्यार तुमकां असेंब्लीनूय बी सांगलें की हो प्रोजेक्ट येवपाक शकना, PDAची लायसनां TCP मिनिस्टरान कॅन्सल केली, जाल्यार आमी पयर ग्रामसभाय तुमकां सांगलें की तुमी पंचायतीनूय तें रिवोक करचें, जाल्यार तुमकां दिसता गिरीश पिल्लेक हांव सांगता तुजी ती दादागिरी आहा ती न्हू ती हिंगा चलपाना, गांवांत चलपाना, गोंयांत चलपाना, आनी तूं सरपंच म्हूण कसलोच तुका अधिकार ना, तूं सरपंच ना, तूं फकत एक डेप्युटी, आनी डेप्युटी म्हणल्यार एज गुड एज अ मेंबर. सो हांव तुका सांगता आतां आव्हान दिता तुका हांव, तुका जर तो गांव सांबाळपा जाय जाल्यार तूं साडी घालून त्या कदलार बस आनी तूं काल हिंगा व्हडले येयल्लो हिल कटींग जाता, तूं आनी वाड्याचो पंच वालीस येयल्लो, तुमी सांगताले की हिल कटींग जाता, वायनाड जातले, तुका त्या 1996 बिल्डरान दोंगर बांदिल्लो तो तुका दिश्टी पडलो आनी तुका हें बुटांनी तुवें आनी वार्ड पंचान आनी तुमच्या रुलींग पॅनलान पास केला, हें तुका दिसना? तुका 100 घर गेल्ली दूख जाता आनी 10 गेल्ल्यार बरें दिसता? अशें कितें हांव ऑपोजीट उलयता तूं. सो हांव तुमकां दोगांयकूय सांगता तुमकां पंचायत रान करूंक कळना, तुमी रिजायन जाय. आनी लोक आयज लोक आपली सत्ता हातीन घेतलो आनी तुमकां सगळ्यांक धांवडायतलो. आतां ही पंचायत लोक हातीन घेतलो.